I'm delighted to introduce and welcome our today's guests, come dignitaries. We have with us today the Honorable MLA of Saligaon constituency, Mr. Kedar Naik, the ZP member of Race-Magos Vere, Mr. Sandeep Bardurkar, Deputy Sarpanch, Mrs. Shruti Chodankar, the Punch members, Mr. Xavier Rebello, Mrs. Sangeeta Bhosle, Mrs. Gauri Pednekar, and ex-Punch member, Mr. Rajesh Bhosle, and other guests. Then we have with us the chairman of our Samstha, Kisan Shikshan Samstha, Mr. Prakash Kalambudkar, the committee members, Mr. Raju Banamlikar and Mr. Mohan Salambudkar. I welcome you all and we are honored to have you all here. साउंड सिस्टमचे डिस्ट्रीब्युशनाचे आमचे आदरणीय सालिगांव मतदारसंघाचे MLA बाब केदार नायक या साउंड सिस्टमीचो व्हडलो वाटो उडयल्लो आहा तो ZP बाब संदीप बांदोडकर, तेचे वांगडी डेप्युटी सरपंच आणि इतर सगळे पंच मेंबर, एक्स पंच मेंबर ऑफ रेस-मागोस, मागे संस्थेचे सेक्रेटरी बाब राजू बाणावलेकर, तसेच सर मोहन कलंगूटकर ट्रेजरर, या स्कूलाचो हेडमास्टर तुळशीदास हणकर, तेचे टीचिंग स्टाफ आणि नॉन टीचिंग स्टाफ, हांगा आसलेले आमचे पत्रकार भाऊ, रिपोर्टर, माझी माणकुली भुरगीं, आयज एक खोशयेचो दीस आहा जो करून आमचो ZP मेंबर आहा तो ह्या स्कूलाचो स्टुडंट, तेका बरीच स्कूला विशयी तळमळ आहा, तो जो तेका कितें ह्या इस्कॉलाक दिवंक सोदता ते दिता. गेले फाटी तेणी आमकां स्मार्ट बोर्ड दिल्ले, आतां साउंड सिस्टम पिलेन इस्कॉलाक तो म्हणटा ते आपले इस्कॉल थंयसून शिकून तो हांगा येयल्लो म्हणून थंय तेणी बऱ्यो सुविधा केल्या, पेवर सिवर बरेंच घातल्या आनी जायत्यो सोयी केल्या. आमी ताका हांगरले एक आतां पत्र दिलां, तुजे बजेटीन उरल्या त्या टायमान जाता जाल्यार तूं करचें आनी हे इस्कॉल सुशोभीत करचें अशी ताका आमी मॅनेजमेंटाच्या वतीन तशेंच स्कुलाच्या सगळ्याच्या स्टाफाच्या वतीन ताका रिक्वेस्ट केल्लो आहा. आनी फुडें तेचें कार्य अशेंच आसतलें. आतां थोडे दीस उरल्या, परत ताका आमी कंटिन्यू करचो पडटलो, तेन्ना सगळ्यांनी लक्षांत धरचें आनी ज्यो येवजणा तेच्या अंडर येता त्यो आमी घेवच्यो. तश्योच आमचो MLA आमकां फूल सपोर्ट आहा, तेच्याय सहकार्यान तो आनी कितें कितें हाडून ZP दिवंक सोदता ते रोखडेंच दितलो. उरलेलो टायम आहा पळय तेणी आमच्या स्कुलाक दिवचो. तशेंच हांव आमदारा कडेन मागता, कित्याक संस्थेंत सगळें आहा पूण तेंचोय हातभार लागात, कित्याक ह्या भुरग्यांक लागून जाल्यार आनी उत्तम जातलें. तेन्ना हांव तेचे कडेन मागता कितें स्किमी गव्हर्मेंटाच्यो आसा ते करचे. स्कुलां 3 स्कुलां आहा, 3 स्कुलां आमचे भाग्य आहा तेच्याच मतदारसंघात विलेज पंचायत पिलेन, वेरेम, रेस-मागोस आनी नेरूल ही तेच्याच अंडर येता. तेन्ना तेणी हे करची. आतां गव्हर्मेंटान आमकां 2 टिचर दिल्ले आसा, खंयच्या पिलेन स्कूल आनी नेरूल स्कूल, ते म्युजीक टिचर तेंच्यांनी दिल्या. मात तांकां बश्टेच धाडल्या, म्युजीके वांगडा धाडूंक ना, तबले आनी पेटी घेवन धाडूंक ना. ते म्हणटात तुमी अरेंजमेंट करा. हांव सगळ्यांच्या माध्यमान आमदाराक रिक्वेस्ट करता जाल्यार गव्हर्मेंटाक ते दिसा पळय हिंदीची टीम तशीच जाता जाल्यार तबल्याक आनी पेटेक घाल आनी ती धाड आनी भुरग्यांचे जे कोण गायक, तबलजी, पेटवालो जातालो तेंचे स्वप्न पुरे कर अशें इतले रिक्वेस्ट सांगून सगळ्यांक एकदां परत देव बरें करूं दिता.
की साऊंड सिस्टम ह्या स्कुलाक दिता आसतना सांगून दिसता की चेअरमॅन सदांच तेजो एक रिक्वेस्ट आसलो जेन्ना हांवें ह्या स्कुलाक एक प्युरिफायर दिलो तेजे उपरांत एक स्मार्ट बोर्ड दिलो पूण तेजो रिक्वेस्ट आसलो तेका एक साऊंड सिस्टम जाय म्हणून आनी तेका हांवें एश्युरन्स दिलें हांव तुका दितलो म्हणून पूण तो सदांच म्हाका फोन मारून जातलो केन्ना जातलें काय म्हणून आनी आयज तेजें जें उतर तेका दिल्लें तें आयज पुरो जाता ह्या स्कुलान हांव शिकलां आनी ह्या स्कुलान म्हाका संस्कार गावले त्या खातीर जें म्हाका मेळ्ळें त्या खातीर म्हजें भाग्य त्या स्कुलाकूय कितें तरी करपाक म्हाका गावलें आनी करता आसतना म्हाका खूब एक खुशी भोगता जे स्कुलां आमच्या जे कॉन्स्टिट्युएन्सी येता जावं ते पिलेन जावं रेज बाबू जावं देवूळ हे तिनूय स्कुलां जे म्हाज्या फंडासून हांव कितें करपाक मेळटा तें हांव करीत आसा आनी हेजे फुडें सुद्दां जें करपाक जाय तें करीत रावतलो म्हाका हें सगळें करपाक कितें मेळ्ळें म्हाका आमदार केदार नायक हेजो सदांच म्हाका बरो सपोर्ट मेळटा आनी हेज्या सपोर्टान म्हाका ही सगळी जे चारूय पंचायती म्हाका कामां करपाक मेळटा जो आपले तरेन ह्या सालिगांव मतदारसंघाचो जो विकास तो करीत आसता पूण तेज्या हितून म्हाका सुद्दां जे म्हाका कितें करपाक मेळटा तेवूय हांव करता आनी हे सगळें केन्ना जाता जेन्ना आमदार धाडपी आनी ही आमची पंचायत हे सगळे जर एकटे रावत जाल्यार गांवचो विकास तो नक्कीच बरो जाता हितून हांव सगळे जे आमच्या मतदारसंघाचे लोक आसात तांकां हांव चड देव बरें करूं म्हणटा कारण तेणी आमकां एक संदी दिली जे ही कामां करपाक ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी कामां करपाक तेंच्या हितून आमकां ही संदी गावली आनी ही आमकां कामां करपाक गावली अशेंच भुरग्यां कडेन मागता बरें शिकात बरें आवय बापायचें नांव वयर काडा जे टिचर्स आसा टिचरांचें नांव वयर काडा ह्या जे स्कुलान हे भुरगे शिकले ह्या स्कुलान सदांच बरे पावले आसा बरे डॉक्टर जाल्ले आसा बरे सायंटिस्ट जाल्ले आसा बरे पॉलिटिकल जाल्ले आसा तेन्ना तुमी बरे तरी शिका हे स्कुलान स्कुलाचें नांव वयर काडा अशें म्हणटा हांवें दोन उतर सोंपयता देव बरें करूं आयज बरो दीस खोशयेचो दीस आमी गेल्या फावटी हांगा आयिल्ले तेन्ना एकदा प्युरिफायर दिलो एकदा स्मार्ट बोर्ड दिलो आनी तेन्ना स्कुलाची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की तांकां साऊंड सिस्टमूय दिवचो कित्याक अशें कॉन्सेप्ट जाता जावं तेंची सकाळी एसेंब्ली सेशन आसता तेन्ना साऊंड सिस्टम इम्पॉर्टंट सो ताका लागून ती रिक्वेस्ट आसा ती जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत म्हणजे संदीप बाई ह्या स्कुलाक केल्ली आसा फक्त हेच स्कूल न्ही तर ह्या वाठारांतली भरपूरशीं स्कुलां भरपूरशीं चॅपलां देवळां ही सगळ्यो साऊंड सिस्टमी सर्वेलन्स कॅमेराज हे संदीप बाईच्या मार्फत दिल्ले गेले वता कितलेशेच देवळांची कामां कितलेशेच चॅपलांची कामां टेबल घालप जावं कितलीशींच आनी प्युरिफायर स्कुलान दिवप स्मार्ट बोर्ड दिवप ही सगळी कामां म्हाका जिल्हा पंचायत मेंबराच्या हातान जाल्लेली आसा आनी हांव सदांच तोखणाय करून म्हणटा की इतल्या कमी टायमान इतली सुबेज कामां करपी जाल्यार तेंचे सीओ सुद्दां जे अजय गावडे आसा ते सुद्दां सदांच तोखणाय करून म्हणटा की कमी टायमान जर चडांत चड कोणें काम केलां सगळ्या अख्खे गोंयभर जाल्यार संदीप बाईचें नांव दिलेलें आसा हांव तुका कॉम्युनिकेट करता तशेंच फुडें वता आसतना म्हाका किसान शिक्षण संस्था एक बरें काम करीत आयिल्ली आसा कितलीशींच वर्सां कितलेशेच डिकेड म्हणल्यार जाता की ही प्रगती स्कूल आसा ही सगळे म्हणजे वेऱ्या गांवांत पिलेन गांवांत निला गांवांत आनी ह्या वाठारांतले सगळे लोक तेंची भुरगीं अंडर प्रिविलेज म्हणून जाता ही सगळीं भुरगीं ह्या स्कुलान शिकून व्हडली जाल्यार संदीप बाईन सांगलें अशें आनी व्हडले नांवूय कमयलां पूण डॉक्टर जाले इंजिनियर जाले सायंटिस्ट जाले कितलेशेच पॉलिटिक्सान आयले पूण म्हाका दिसता हे सर्वांगीण विकास करपी भुरगीं ह्या स्कुलांतल्यान ह्या स्कुलान आमकां दिलेली आसा ताका लागून हांव संस्थेचे आनी सगळे टिचरींचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा एक कंटिन्युअसली ती वर्सां आपल्या क्षेत्रांतली आपल्या गांवांतली भुरगीं बरें शिक्षण घेवन तांकां बऱ्या पदवीचेर पावोवपाचें काम संस्थान शिक्षण संस्था करीत आसा हांव तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटा की फुडें जो कार्यकाल आसा तुमचे जे विजन आसा हे सगळे पुराय जाले करूं आनी तुमी जें मागलां की आमचे कडेन जी हेल्प आमी करूंक शकतली स्कुलांनी जरूर कितें कितें आसा तुमी सांगा आमकां आमचे कडेन जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन आमच्या पंचायती कडेन जी
उर्जा चार झालेले आसा पिल्यान 2 नेरुलो सो दोनूय एक पिल्यानाक एक आनी नेरुलाक एक ते सांगले एक पेटी आनी एक तबल्याचो जो हें आसा म्युजीक इंस्ट्रुमेंट ते फाल्यां सकाळीं तुमचे कडेन पावतले हें म्हाजें उतर आमचे कडेन कितें लागतल्यो गरज्यो आमचे कडेन कितें करूंक पावता ते आमी आमचे कडेन तुमी आवाज पावयात आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसतले तुमकां सगळे भुरग्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा कित्याक संदीप भाई सांगलें शिक्षण इम्पॉर्टंट आनी शिक्षण घेता आसतना तुमचे टिचर्स तांकां रिस्पेक्ट दिवन आमच्या कमिटीक रिस्पेक्ट दिवन तुमी भुरगीं सदांच पावलाक पावन फुडें वचपाक जाय आमचो सपोर्ट आनी तुमकां सदांच आसतलो इतलें सांगता आनी म्हणजे 2000 गांवांत घेतला देव बरें किशन शिक्षण संस्था मैनेजमेंट हेडेड बाय चेयरमैन मिस्टर प्रकाश कलांगुटकर, सेक्रेटरी राजू बनावलीकर, ट्रेजरर मोहन कलांगुटकर. I thank and deeply express my sincere gratitude towards kind generous donation of music system for our school. Sir, your support plays a very vital role in strengthening the educational process for our students in music as well as for the staff, thereby contributing our greater development. Once again, I thank one and all present here. Thank you very much. God bless.